पळय एक रिजर्वेशन इश्यू आसा पयलीं की आमी पाठपुरावो ज्या तरेन करत आसा आनी आतांय करता आनी ह्या दिसा काल पयर ह्या दिसा आमचे वेगवेगळ्या तरांचेर डिस्कशन मुख्यमंत्री किंवा आमचे पार्टीचे अध्यक्ष हांचेर जायत आसा त्यामुळे स्वाभाविकपणे ते जातलें ही म्हाकाय खात्री आसा. पण नोटिफिकेशन स्टार्ट कर म्हटलें न्ही, प्रोसेस कर म्हटलो इलेक्शनाचो प्रोसेस. पण आतां केन्ना पर्यंत जातलें काय म्हणटा तुमचें पाठपुरावो करतात तो सारकें आहा पूण केन्ना पर्यंत जातलो काय ना आतां कितें म्हणटा जातलें म्हणून सांगता तुका जातलें म्हणून जे जे कांय क्वेरीज आसा त्या विशयाचेर त्यो फुलफील करत आसा आमी. आनी दिल्ली बी वचपाचें पडपाचें आहा ना दिल्ली वचपाची गरज ना जातलें जातलें. रिजर्वेशन एसटी लोक रिजर्वेशन सिटांचेर हे फुडली इलेक्शनां झगडा नाही ह्या विशया संदर्भात कशें आसा की वेगवेगळ्या स्तराचेर हांगा तुमकां ब्रिफींग आमी करता आयिल्लें आसा. ना इलेक्शनाचो प्रोसेस स्टार्ट कर म्हणून हें जाल्ली न्ही ताका लागून म्हणलें मी जातलें काय म्हणून हें हांकां तुमकां एसटी सीट मेळटली जावपा खातीर जे प्रयत्न करपाक एज ए ट्रायबल वा मंत्री नात्यांतल्यान हांव बॅकफुटाचेर वचूंक शकना जायना अशें सांगूंक शकना. हांवें जे जे प्रयत्न जे केल्ले आसा आनी हांव करत आसा आनी म्हाका पुराय खात्री आसा तें जाता. Like, subscribe, and get notified.